Good morning my YouTube family. कशी आहे तुम सगळी? बरी आहे न्हू? आमी बीन बरी आहे. मातशें म्हाका थंडी जाला. काल सांजे मागीर त्या थिंगसोन येयना येदेशें टँक पिलो न्हू थोंडेलें आनी तेजेर म्हाका थंडी जाला. फूल जायनासलेली, आतां आतां जाता बाब जाला तेंचो. आनी हें चोय तें से हाय हाय से गुड मॉर्निंग ना. Good morning. You not saying good morning. Hi no making. Hi make say hi. Hi friends. So Mama, you did it. तोंड बीन धुयलें, तें बीन धुयलें आनी वॉल्टा गेलें कामां. आयज वॉल्टरान तेगे लंच पॅक व्हरोना कित्याक आयज तो येवपाचो हाफ डे. हाफ डे कोण येवपाचो कित्याक आयज आमकां गोवा डे वयता. आयज गोवा डे हिंगा. सो मॉर्निंग स्टार्ट जाता तो आनी आमी वयता मागीर लेट वयतली कित्याक तो सद्याक कामां गेलो आहा न्हू तेका लागून. हय आतां आमी सद्या च्या पिवपा वयताय. च्या बीन पीन मेळटा तुमकां. ओके चोय मुगे हांवें सगळें काम करून बीन हांव येयलें आनी ड्रेसूय बीन घायलो. ही ड्रेस हांवें शिणाचे ऑर्डर केल्ली आमकां चोगयकू. ताका जस्ट पेंट घालून दवरलो आहा. वॉल्टरान फोन केल्लो तो भायर सोत म्हूण. सो आमकां रेडी जावन रावय म्हूण सांगलें. सो आम रेडी जालो आहाय. हांव आनी वॉल्स्टर दोगांय रेडी जालो आहाय. आनी तो येतरी मागीर तो रेडी जाता न्हू. सो रोखडें मागीर वचों मेळटलें. सो हांवें शिणाचे ऑर्डर केल्ली आमकां चारूय जाणां. तुमी म्हाका सांगाय हा मागीर लूक हांव मागीर दाखयता. सो हांव ऑलमोस्ट हांव रेडी केलो आहा आनी केदो सुबार केलो बो केलो बट मुगे केंसां दोन देंवोन येयले केंस सगळे. So it's okay no problem. आनी तो सारको ताका हांव मागीर वॉल्टा येतरी सगळी जाता तेन्ना हांगा घालतलें. आनी ओय आनी गेले त्या म्हयन्याकूय बीन जालो तो एक जुलया 27 सॅटर्डेचो. सॅटर्डे संडे आनी ऑगस्टा आतां 4 तारखेर म्हणजे आयज जाता. आनी एवरी इयर जाता तो. एवरी इयर ऑगस्टा जाता. पयलीं म्हाका दिसता जेन्ना हांव येवचें न्हू पयलें एकू पाटी ऑगस्टा वर्सा एकू पाटी आनी एकू जाता दिसता. सो आतां हांव तुमकां थिंग वयतरी हांव दाखयतलें. आनी तेच पयलें वॉल्टर बीन आमी सगळीं न्हेसतरी हांव मागीर तुमकां दाखयतलें आमगे लूक केसो आहा तो. ओके सो सद्या हांव मातशें सगळें आमगे व्हरपाचें बाबागेलें बीन मातशें रेडी करता. सो हांवें कोण दवरलो आहा बट भितर बॅगां घालून नासलोलें. सो आतां हांव तें घालता आनी मागीर तुमकां हांव मेळटा. सो वॉल्टर येयलो आनी आमी सगळीं रेडी. आनी आतां तो रेडी होडोरो जालो आमी दोगांय. आनी होच तो रेडी जाता चोय. हाय म्हण मरे. हाय. लोक मागीर लोक म्हणटा मागीर तो उलयना म्हूण तो मातशें लॉसता आमगेलो टायम लागता ताका. आनी मिगेलो बारकेलो तो तेगे हो टायम न्हिदपा न्हू. सो ताणें न्हिदे केवरी करी. आनी होच वो ताका ड्रेस घालून बसयला होच. सो आतांच आमगे it's look. हांवें तेंचे भाशेन सेम केलें ना कित्याक हांव मातशें डिफरंट न्हू. ते तिगांय त्रियो. सो अशें करून मुगे दिसती पडपा ना. हिंग मातशें हांवें मुगे बरें जुगाड केलां. मातशें डीप नेक आसलो तो. सो हांवें मुगे मातशें जुगाड केला. ओके सो आनी केशें दिसता म्हाका तुमी सांगाय हा. ओके आनी आतां आमी वचपा भायर सोदताय. हांव वयतरी तुमकां हांव दाखयता सगळें. सो तेजे पयलीं हांवें तिगांयकूय दाखयता. हो 1 नंबर, हो 2 नंबर आनी काम काम ए हॅलो आनी वचय हो. सो आतां आमी भायर सोदताय. ऑलरेडी लेट जालें. सो तो आयज ट्रॅफीक चड म्हणपाक लागलो येता ते दोना. सो ताका लागून सो आमी तुका डायरेक्ट थिंग मेळटली. ओके सो आतां आमी वचपा भायर सरलीं. आनी कितें सांगता तुमकां आफ्टर लॉंग टायम हांव हेच्या मुखार बसलां. मुगे मुखारली सीट तो बसतालो चोय आनी तो चोय रे केशें दिसलें तुका मुखार बसलो बरें दिसलें. कांय उलयना परतून तुमी कमेंट करात सांगाय ताका. ओके चल हांव तुमकां मागीर मेळटा. आतां आमी पावलीं चोय आनी एक 2 मिनटान पावतलीं. सो आयज चड ट्रॅफीक आहा कित्याक संडे हिंगा इंटरनॅशनल मार्केट पडटा हेजा. सो ताका लागून मातशें आयज चड गर्दी. आनी ट्रॅफिकूय बीन सारकें. सो आतां हांव हिंग पावली. हिंग ह्या सायडीन कार पार्किंग कोत्ताय त्या सायडीन. सो तेंगेले सेक्युरिटी हे उरताय वे सांगपाक. सो ह्यान आमी पावली कार पार्क हें. सो पे कोत्ताय तांकां म्हाका दिसता ऑनलायन बुकींग कोत्ताय तांकां डिफरंट हें आहा दिसता म्हाका वे. आनी कोण हिंगेन पे कोत्ताय तांकां डिफरंट लेन आहाय दिसता म्हाका. सो आतां आमी लायनी आहा न्हू रे? You can open. सो आतां हिंग चॅकिंग कोत्ताय. सो आमी गाडयां कितें बीन घेवन येत बीन येयले काय. सो आतां आमकां तेणें हाती घालपाक बँड दिलो आहाय तो तांकां नाय फकत आमकां दोगांयक. सो आतां आमगें सगळें चॅकिंग जालें आनी तेमी आमकां बँड बीन दिलें. सो आतां आमी वयताय कार पार्क करपाक. Good afternoon. You got your wristbands. Yeah. You have them on. Yeah, thank you. भितर सत्ता याचा टिल्डा बुकलेट दिली. सो आतां वयताय भितर. सो आतां आमी पार्किंगा वयताय गाडी पार्क करून मागीर मेळटा तुमकां. वयताय आमी पावली आनी आनी याचे तेन्ना थिंग न्हू जेसीबी चोयलो तेगेले घराको आहा न्हू तसलोच आनी तो चोय थिंग धांवता चोय कितें करून. आनी थिंग आमी 2 फोटो काडले. सोदताय आनी तेंगे वयचे पयलीं सेक्युरिटी चॅकिंग. सो आतां आमी भितर पावली. आमगे बोट दाखयता एशिया म्हण थिंग रायड्स आहाय. रायड्सा चोय चोय बोट दाखयता. कोणूच न्हय पूण तुमचेच तुमी ताका पळयलां तें जावन आसा आमचेच मोगाचे डीजे क्विन्सी. हिंग स्कायलान नाचपा लागलो चोय. आनी कॉपी रायट्सा लागून ना म्युजीक मातशें बंद करपा पडली. आनी घराको न्हू अशेंच दोगांय म्युजीक घालताय आनी अशें करून नाचताय ते सारके. आनी चोय थिंग नाचताय चोय. आनी चोय घराक वचून 2 गाडी घेवन येयला. आनी वॉलस्ट्रॉम म्हणपाक लागलो थिंग रायड्स रायड्सान चोय रायड्सां बरे या म्हूण रायड करपाक. आतां वयताय रायड्सां बरे. आमी कितें खावपा येयलें हिंगा एक स्टॉलाचेर. आनी वॉल्स्टान ताका चिकन लॉलीपॉप घेयलें आनी म्हाका क्रॉकेट्स घेयले. आनी वॉल्टान ताका बीफ कटलेट घेयलो आनी बार्बिक्यू पोक घेयल्लें. बरें आसलो तेंगे टेस्ट. लिंबू सोडा हाडलोली Oi, Kuku. Say hi, friends. Hi, friends. Chalo. Hi friends. Hi friends. Hi friends. So lollipop. Show them lollipop. हेचय आमकां कोण मेळटा मागीर ते वॉल्टरागे कजनागे बायल आनी तेगे भुरगीं हेचय आनी मागीर हचय हो तेगे वॉल्टरागे cousin. Yes, and they say the notes can speak louder than the words. This is what they say. And ladies and gentlemen, the 7 notes for you. What's up, people? Are you guys enjoying? Thank you. Let me introduce to you the royal. Okay, we have got. तो सा हैप्पी सारको कित करपाक कात करपाक कांय कळना सारकें एन्जॉय जाता. लास्ट टायम येयलो तेन्ना धाकलो आसलेलो न्हिदलो तो आनी आतां हांगासर वॉल्स्टर आनी वॉल्टर म्हाका आयस्क्रीम घेवन येयला. इतलो गोत लायनी राव रावन राव रावन आमकां जेवण मेळ्ळा आनी तो पुलाव खाता. फायनली जेवण मेळ्ळा आनी घेयला हांवें सोरपाटेल आनी पुलाव. बाबान सान्नां दिल्यो. सो गोवा डे आ जाल्यार तेंच्यांनी इतलो पुलाव आनी सोरपाटेल. थिंगान आमी बसून आसतना स्कायलायनान ते भुरगीं बॉल घेवन खेळटाले. तांकां चोयन तो तेंचे बरें गेलो आनी क्यूटशें अशें बेबी तेजे बरें खेळपाक लागलें. मागीर मागीर केसो येना त्या बॉलान तेंचे बरें खेळटा चोयन सारको तो हॅप्पी जालो त्या बॉला बराबर खेळपाक आनी तेय बीन एन्जॉय जालें तेजे बराबर खेळपाचें. आनी तें क्यूट बेबी आहा तें तेजे बराबर चोय कशें करून खेळटा चोय. हेच आमी गोवा डे आसोन येयली आनी अजून तेंगे कावा जाल नासलोलें आमी येयली मागीर तेंगे स्टार्ट आहलोलें. बाब केवरी करपाक लागलो न्हिदेक, तो गाडयांकू न्हिदलोलो होच न्हिदलो, ताका सोफाचेर गायलो आहा. मागीर वॉल्स्टर सान तूं न्हांवोन यो आनी हाल मागीर वॉल्टर बीन कामां न्हू, सो ताका लागून आमी येयली. आनी ह्या दिसा स्कायलनान सामकें एन्जॉय केला आसा गोवा डे. लास्ट टायम आमी जेन्ना गेले तेन्ना तो मातशें धाकटो आसलेलो, सो बगींकू उत्ता न्हू तो ताका तितलें कांय कळना आसलोलें. सो मागीर हय ह्या पाटी तेणें खूब एन्जॉय केलें, म्युजिकाचेर डेंस हेडपाक हेशी तेशी ते गेले सारके धांवपाचें, बरो एन्जॉय केलें तेणें. म्हाका दिसता ह्या दिसा तेणें चड एन्जॉय केलें आमच्यांनी. आनी ह्या दिसा 7 नोट्स बँडूय बीन आसलो न्हू, सा क्रावड सा चड सारको चडो म्हणल्यार चडोलो सारको. आनी लास्ट टायम तितलो नासलोलो, बट ह्या पाटी खूब लोक सारको सॉफ्ट ड्रिंकाको सारकी लायन चड व्हडली, जेवणा कडेन आनी बारीक बारीक अशें करून स्टॉल आहाय थिंगाय बीन सारकें चड म्हणल्यार चड सा लायनी उब रावपा पडटालें. लास्ट टायम तशें करून नासलोलें, रोखडें वचोन जेवण घेवपा मेळटालें, सॉफ्ट ड्रिंका लेगीत तशें करून चड व्हडली लायन नासल्यो. सो मुगे तर तुमकां हो विडियो लायक जाल जाल्यार शेअर कराय, सबस्क्रायब कराय आनी कमेंट कराय आनी सांगाय, स्पेशली आमचे हांगा गेलो आहाय ती आं. ओके, सो कमेंट कराय सांगाय आमगे कोड बरें दिसलें जाल्यार. ओके, आनी ते त्रियो तांकां हांगाचे. Okay, so till then take care, bye bye, see you and see you in next video. Bye, मोग आसती.